आम्ही दोघंही पाद्री बरो दीस आवडेता आणि त्याच बरोबर सातनाची बरी परब आवडेता. आयचे इतिहासांत भेटयल्ले आसा. दर आयताराक आमी पाद्री लोकां पासत भेटयता. आज तेच भाशेन हे परबेचे इतिहासांत भेटयल्ले आसा. आमच्या गांवच्या भाव भयण्यां पासत जी हांगा आसा पडद्यासांत आहा वेगवेगळ्या गांवांनी आसा, जी पिड्यांत आहा घरांनी पडलेली आसा, तुडार आसा, भुरग्यां पासत आमी मागता आनी तेच भाशेन संस्कारी पासत जी पिड्या आयिल्ल्या वर्साची पयस जावंक मागता. आनी आमीच आमच्या भाव भयणांक भेटयलां जी मरून गेल्यां तांचो उगडास करता. हे इगोजेक सुमार 400 वर्सां इतल्या पाद्री येवन गेल्यात. आयज तेन्ना देवाच्या घरांत आसा, वाव करून गेल्ले आसा इगोजांनी जिबे आहा ताचे पासत आमी मागता आनी तुमचे पासत सगल्या पासत. दुसरे इतिहासांत भेटयल्ले आसा मेल्विन आनी वेलिना फेर्नांडीस, लिडा जॉय जुआंव, तेज भाशेन वाडदीस डेविड गॅब्रियल लॉपिस. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमकां माय मोगाचो नमस्कार आनी उनुनीत येवकार आयच्या ह्या तोपाची पवित्र समारंभाक. आयज व्हड खुशालकाय आनी कोतकोतीत बाबातान आमची आस्कारी सात आनाची परब आमी संबरवता. सात आनाचे मोजतीन पुत्रांनी कोरण्यांनी जेजूचे गोवाय जावया. हो जावन आसा विशय आयच्या सेवा धर्माचो. बरें झाड बरी फळां दिता. मारिया जेजूची आवय जावन आसा दूख सात आनाची. मारिया देवाच्या मोगाचे, देवाचे कृपेन भरलेले पातकां मेकले जिबीत जियेली जाल्यार सात आना तिचे आवयचो जायतो हात आसा. सात आनान आपल्या गोडकाराक सात जोकी सांगाता देवाक मानता तसले जिवीत जियेली. आमचे एक एकल्याचे जिवीत देवाक मानता तसले जावंक जाय. आयच्या ह्या परबेच्या मिसांत वांटो घेतना आमची आस्कारी
सांत आनाच्या जिविता पासत देवाक आर्गां दिवया. तेच बरोबर तिचे मजतीकूय उलो मारूया आनी किरीत भाशेन ह्या नव्या आनी विचित्र काळार पिढे गोशेच्या काळार पुत्रांनी तशेंच कोडण्यांनी आमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें जिवीत जियोंक जेजूक गोवाय दिवंक पवित्र आत्म्याची गोठाय बोल आमकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, 9 दिसांची आमी ओत्मीक तयारी केल्या सातानाच्या नोव्हेनाच्या दिसांनी आज हुशारकायचो दीस आमकां उदेला तिची परब. तुमी जाणात अंदूच्या वर्साक बंदकोणीत कशे आसा आमी. आमचे गोशेन फेस्ता दीस 5 मिसां जाताली. आज एकूच मीस जे आमकां टीव्हीर सगळ्यांक दिश्टी पडटले. तुमी जाणात कित्याक येवंक ना तो लोक त्या खातीर मागता संस्कार येवपासत आनी सांतानाक देवान एक बरो गूण दिल्लो. जांकां भुरगीं ना तांकां भुरग्यांक ती मागोंक येता आनी जायत्या जाणांची भुरगीं जाल्लीं आसा ती आर्गां दिता घरांत रावन फोन करतालीं. हांवें म्हळें आज येवंक जायना आनी केन्ना यात आर्गां दिवंक. आज तुमी टीव्हीचेर हे दिसांत वांटो घेयात म्हूण सांगलां. तर आतां आमी सांतानाचे मजतीन आमची मागणी आमचे गरज जेजू मुखार घालून ह्या दिसांत मागुया. आतां आमी आमच्या पातकांचो उगडास करुया. केन्नाय केन्नाय आमच्या जिवितांत दूख येता, कश्ट येता, निराशपण येता, आडकोळी येता, पूण देव आमकां साडिना. देव पातक्यांचो मोग आनी आपुरबाय करता. आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया आनी सगळ्या पातकांक काळजांतान भोगसोण्या मागुया. म्हणून हांव पातकी सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सपोयदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून दोळ्यान विचारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गबड अपराध. हे पासत बाकी वर्सां सांगवार मरे सगळ्या पुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करा म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पळोवपेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावून Muslim
प्रार्थया म्हणटात तेन्ना आमच्या काळजांतली आवडे मागणी आहा ती जेजू मुखार घालुया. तर हे वेळार मागता. प्रार्थया सर्वेश्वर आमच्या पुर्वजांच्या देव, भाग्य जोगिंग आनी आनंद मनशान जाल्ल्या तुज्या पुताची आवड बापूय आनी आवय तुवें केली. ताचो आनी आमच्या जोड्यातल्याचो पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमकां तूं वाचताय. ताच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपणाक कळो दिवंक उदार मनान तयार कर म्हूण मागता. आनी तुवें तुज्या परजेक पासायल्ली सोडून आमा समेस्तांक मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या समेत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी जो पवित्र आत्म्याच्या कोणान जेता आनी राज्य चलयता सासनाच्या सासना. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. आतां नांव आसत्या मनशांक आनी पिणके फाटल्यान पिणका आमच्या पुर्वजांक वखाणुया. हे मनीस दोयाल उदार काळजाचे मनीस, तांचे प्रमाणीक कोरण्याचेर विसर पडूंक ना. तांचे दायज तांच्या सोस्ती लागीं तोपता आनी तांची गिरेस्तकाय तांच्या नातवांक कुंटुवांक उरल्या. तांची सोसोत कोराराक तीर रावली आनी तशेंच तांकां लागून तांच्या भुरग्यांचीं भुरगीं. तांची सोसोत सासनाक तोपतली आनी तांची मोहिमा पालोवन वेचिना. तांच्यो कुडी सोसकाय निकी पिल्यात आनी तांच्या नांवान पिणकेचे पिणकेक जिवींच आसा. सगल्यो पोरजा तांची जाणवाय परगडटल्यो आनी सोबा तांची किर्ती गाजयतली. देवाचें उतर हें. देवाचे वळखकार. आमचो जबाब गावून हे पुरी जातलो. सगळी म्हणूया. तुझी सोसीतल्या ऐकल्या तुझ्या पुता तुझ्या शिव सोनार सर्विस मोडान सुपूत घेऊन दाविदा उतर दिल्ले उतर तो वाचना सर्विस सर्विस मोरान शिवण शार विचून काढला तेच साका साय आपले तिकान हाल
सोदाकाशितलो हालामोचे विराट करू हावे योचिलो सोफिस्को ताकादितलो ताचा बापादावी ताची शिवासा Davida, olbun sosu, haum soidolo, animosha, maklonianso, consotivo, pitu, sabatolo, tacha dusmanan, lojikatolo, puntaci, Masoku Ursotolo Sulvismo Takaditolo Tacha Babai Davi Tachishi बाग्योन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप बाबा भयणांनो जी कोण ताचो मोग करतात आनी ज्या कोणाक ताणें आपले येवजणे प्रमाणे आपयल्यात तांचे बराबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणा कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच वळखून काडल्यात ताणें आपल्या पुताचो उपकार घेवंक आनी असो तो सोबार बाबा भयणी मदलो मालगडो जावंक तांकां ताणें आदींच विचल्यात ज्या कोणाक ताणें आदीं फुडें विचल्यात तांकां ताणें आपोवणें केलां आपयल्यात तांकां ताणें प्रमाणीकपणय दिलां प्रमाणीत केलां तांकां ताणें तशीच मोहिमेवंत केलां देवाचें उतर हें देवाचे उपकार उतराक सगळीं उबी रावया जेसून आपल्या शिसांक मुळे नोदोर आसलोले तुमचे दोळे आनी आयकूंक शक्ती आसलोले तुमचे कान बागी हांव तुमकां खरेंच सांगता तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशिल्ले पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशिल्ले पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना
जेसू ख्रिस्ताचे शुभ महाने प्रदुषा बाबा भयणीनो, 9 दिसांची ओत्मीक तयारी केल्या उपरांत सांत आनाचे परबेंत आमी पावल्या आनी आयचे परबेक हो सोबीत विशय विचून काडला. सांत आनाचे मजतीन उतरांनी आनी कोरण्यांनी जेजूचे गोवाय जावया. दुसरें विश्व झूज सोंपलोले. सेकंड वर्ल्ड वॉर had just ended. आनी जपानाच्या देशांत जायते तरेचे निसंतोण जालोले. जपानाच्या देशाचे वडील अमेरिकनाच्या वडिलांक अशें मागणे करतात, आमच्या तरणाट्यांक इंग्लीश शिकोवपाक तुमचे 2 अमेरिकन दादले धाडात. जेन्ना अमेरिकन 2 दादले जपानाक पावतात, तांकां जपानी अधिकारी एक घोर हुकूम घालतात. तांकां ते सांगतात, तुमी आमच्या तरणाट्यांक फकत इंग्लिशूच शिकोवंक जाय. आमच्या तरणाट्यांक तुमच्या देवाची व तुमच्या धर्माची ओळख तुमी केन्नाच दिवचे नात आनी तुमचेर आमी बारीकसाणेन नदर दवरतले. हे 2 अमेरिकन जपानाच्या तरणाट्यांक एका वर्गांत सगळ्या मोगान, उमेदीन, हुशारकायेन, सोंसणीकायेन इंग्लीश शिकयतात. 1 वर्स सोंपता म्हणसर ह्या वर्गांतले 80% 18% तरणाटी वचून आपल्या वडिलांक अशें सांगतात, आमकां क्रिस्तांव जावंक जाय. आनी तेन्ना जपानी वडील चिंतूंक पडटात, आमी तांचेर नदर दवरलोली, बारीकसाणेन नदर दवरलोली जाल्यार हें कशें घडलें. आनी तेन्ना 80% तरणाटी असो जबाब दितात, ह्या 2 अमेरिकन मनशांनी आपल्या देवाची, आपल्या धर्माची, न्हय म्हूण जेजूची ओळख आमकां केन्नाच दिवंक ना. पूण जितले फावटी आमी तांचे नदर मारताले, तांचे भाशेन आमी जिवंक सोदताले. कित्याक जेन्ना आमी तांकां विचारताले, तुमी इतले बरे तरेन वागतात कशें, आनी तेन्ना तांचो एकूच जबाब येतालो, तो म्हळ्यार आमचो धर्म आमकां हे तरेन जिवंक शिकयता, आमचो धर्म आमकां हे तरेन जिवंक आपयता. प्रितीशा बाबा भयणीनो, ह्या 2 दादल्यांनी आपल्या उतरांनी न्हय पूण कोरण्यांनी जेजूक गोवाय दिवंक ते पावुल्ले. आनी आयचो सेवा धर्म हे परबेचो हेच कितें करूंक आमकां आपयता. उतरांनी आनी कोरण्यांनी जेजूचे गोवाय जावंक आमकां उलो करता. आयच्या पयल्या वाचपांत सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप तें, आनी ह्या वाचपांत तुमी चित दिवन आयकलां जाल्यार पुर्वजाची तोखणाय केल्ली थंयसून आमी पळयता. कित्याक ही मनशां दयाळ, उदार, काळजाची मनशां. तांच्यो बऱ्यो करण्याचेर केन्नाच विसर पडचो ना. तांची सोसोत सासणाच्या सासणाक तोपतली. तांची नांवां पिळगेचे पिळगेक जिवीत आसतली. सगल्यो पिळगो तांची जानवाय परगडटली आनी भक्तांची सभा तांची स्तुती गायतली. एका उतरान सांत आना ह्या पुर्वजां मदें पडटा, जिची आज परत आमी वडदबाच्यान समोरूंक दाव.
आयच्या पयल्या वाचपान सिराकाच्या पुस्तकान तिची वाखाणणी तिची तूच करता, कित्याक तिणे केल्ल्या बरेपणा वरवीं सोडवणीच्या इतिहासांत जायते बरेपण आयले. आयच्या दुसऱ्या वाचपान रोमकारान बरयलोले चिठींत भाग्योन पावलो आमच्या क्रिस्ती आपोवण्याचो उगडास आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आपले मोहिमेचे भागीदार जावन देवान आमकां सगल्यांक वेचून काडल्यात, आपयल्यात. आमकां एक आत्मो दिला आनी हो आत्मो आमकां जेजू सरशी व्हरून व्हरता. जेजूचे गवाय जावन हो आत्मो आमकां आदार करता. देव आमच्या बऱ्याक वावुरता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू आपल्या शिसांक म्हणटा, तुमी पळयतात ते तुमचे दोळे आनी आयकतात ते तुमचे कान बागी, कित्याक जायते आदी जायतीं मनशां हे पळोवंक आनी आयकूंक आशिल्लीं पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. तुमी पळयतात ते तुमचे दोळे आनी आयकतात ते तुमचे कान बागी, कित्याक तुमी ज्या प्रवाद्यांनी म्हजे विशीं उलयल्ले ते तुमी पळयतात, ताचे तुमी आयकतात आनी सुर्गीचे गोठ समजून घेतात. तुमी म्हाका तुमच्या खास दोळ्यांनी पळयतात देखून तुमचे दोळे सुभागी. देवाच्या मोगाची खबर तुमी आयकतात देखून तुमचे कान सुभागी. सुर्गीचे गोठ तुमकां अदीक बरे तरेन समजतात देखून तुमी सुभागी. आज आमी सगळीं ही बागी पोरसा. देव आपल्या पुता जेजू वरवीं आमच्या लागीं उलयलो. देवान आपल्या पुता वरवीं आमकां सोडयली. आज आमी देवाची सोडयलेली पूत धोव कशी जियेता आनी त्या खातीर उतरांनी आनी कोरण्यांनी जेजूचे गोवाय जावन ह्या काळार गरजेचे. आज आमी एका खेरीत काळांत आसा. सुरवातेच्या उतरांनी आमकां उगडास केला. आमी कोरोना पिडेच्या आकांतान आख्खो संवसार एके तरेन बुडला. भिरांतीन आज संवसाराचो दर एक मनीस जियेता. कोरोना व्हायरस आमकां लागून आनी त्या खातीर सोशल डिस्टन्सिंग करून ह्या वायटांतली आमकां निवारूंक आमी जायते तरेचे निगा घेता. बट in this time, in this difficult times, we can make a difference. आमच्यान सगळ्यांनी ह्या विचित्र काळांत we can make a difference. जंय आमी आसा, जंय आमी भोंवता, जंय आमी वावुरता, जावं आमचे फिरगोचेर, आमचे समुदायान, आमच्या वाड्यांत, गांवांत, आमच्या घरांत आमी एकामेकाक घोटाय दिवंक जाता. आमी एकामेकाक धीर दिवंक जाता. एकामेकाच्या हुस्क्यान जिवन आमी एकामेकाक आदाराची जावंक जाता. आज आमची जायती बाबा भयणां जावं जाणटे पिरायेक लागून असोगतायेक लागून तांकां रेशीन हाडून तांकां थोडो दुडवाचो आदार दिवंक जावं गरीबसाणीक सांपडल्यान वावर ना, नोकरी ना आनी हाका लागून जायते तरेच्या वाटांनी जायते तरेच्या प्रश्नांक आज मनीस सांपडला. आमी तांकां एक तिराचें उतर दिवंक दिना, तांकां आमी घोटाय दिवंक दिना, तांचो हुस्को धरून आमी जियेतांव तेन्ना दुबाव करीत आमी तांकां आदाराची जावन वी कॅन ऑल मेक अ डिफरन्स. आनी ते खातीर पयले सुवातेर आमच्या जिविताचो स्वभाव, आमच्या जिविताची चाल जावंक जाय दुसऱ्यांक उतरां नासलेलो शेरमाव. Let your exemplary life be a sermon without words. आनी ह्या खातीर आसिसीचो भगवंत फ्रांसीस अशें म्हणटालो, preach the gospel at all times, when necessary use words. आमच्या बऱ्या स्वभावांतल्यान, आमच्या हुस्क्याच्या जिवितांतल्यान गोटाय देर दितल्या उतरांनी आमी एकामेकाक आदाराची जावं आनी आमच्या देगीवंत जिवितांतल्यान आमचे जिवितूच दुसऱ्यांक उतरां नासलेलो शेरमाव करून आमी समाजान आमचे पवित्र सभेंत जंय आमी आसा जे आमी करता तातूंत लेट अस मेक अ डिफरन्स. हें करून सांत आनाचे मजतीन पयले सुवातेर आमी सांत मागुया. दुसरे सुवातेर सांत आना आज आमकां इंग्लीश शिकयना. ते
अमेरिकान दादले जापानाच्या तरणाट्यांक इंग्लीश शिकोवंक गेले. आज हे परबे सुमयार सांत आना आमकां इंग्लीश शिकोवंक आपयना, पूण भाग्योन आना सांत आना आमकां बावार्थाचो शिकवण शिकोवंक आपयता. One of the virtues of Saint Anne is that she was a woman of faith. बाबार्थाची वस्तुरिती उत्तर पिरायेर पावलोली. ज्योती आनी आना देवा लागीं मागताली, देव मंदिरांत धूप घालताली, देवाची सेवा करताली आनी उत्तर पिरायेर देवान तांचे मागणे आयकले आनी बाबार्थान केल्ल्या मागण्यांक देवान मारयेचे देणे तांकां फावो केले. सांत आनाची फिरगोज ही फिरगोज आनी परब सांत आनाची तोळशाची परब म्हणून वळखतात. संवसारभर आनी जायतीं बाबार्थी तशेंच दुसऱ्या धर्माची बाबा भयणां भुरग्याच्या देणे मागूंक हांगा सांत आनाच्या पांयां सरशीं तोळशें दवरतात आनी भुरग्याचे देणे ती म्हूण बाबार्थान मागतात आनी जायत्यांची मागणी हांगासर मागून पुरी जाल्यात. आज ह्या पॅन्डेमीक लागून आमकां हे मागणी करूंक सत्या वा आमकां सोंपेपण मेळूं ना खरें, पूण बाबार्थान केल्ले मागणे देव आज आयकून घेतलो. आमकां ह्या वर्षा पिडेंतली निबार कोरोना व्हायरसांतली पिडेंतली आमकां मेकळी दवर आनी संवसारभर जे आमचे अधिकारी फुडारी वावुरतात ते पिडेचेर झुजोवन जावं वयस दोतोर आमचे पुलीस आनी हेर बावार्थी आनी हेर बरे मनाचे मनीस वावुरतात हे पिड्यार झुजोवन तांचे मनां उजवाडाय आनी हे पिडे शिडेंतली आमकां निबार म्हूण सांत आनान मुखार घालून तिचे परबे सुमयार बाबार्थान मागुया. आनी तिसरे सुवातेर मारिया सांत आनाची धूव. जेजू सांत आनाचो नातू. तांचे दोगांचें जिवीत उतरांचेंच न्हय पूण कोरण्यांनी लेपयलोलें जिवीत आनी एक बरो देखावो जेजूच्या जिवितांतलो. निमाण्या जेवण आयलो, जेजू जेवणा वेलो उठ्ठा, एका तोस्तान उदक घेता आनी आपल्या शिसांचेर पांय धुता. जेजू म्हणटा हांव सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयला. प्रदेशांत बाबा भयणीनो, हांव जेन्ना सांत आनाची परब आमी समोरंभता तिचे जिवीत एके तरेन बाबार्थाच्या आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आमचें जिवीतूच जावं न्ही एक उतरान आसलो शेर्पाव जाचे वरवीं आमी एकामेकाक ह्या खेरीत काळांत घोटाय दिता, बुजवण दिता, एकामेकाचो हुस्को धरून जियेता. सांत आना परी बाबार्थान आमचे मागणे आमी देवाक उबारुया आनी वर्षाचे पिडेंतली कोरोना व्हायरस हे पिडेंतली आमकां निवार म्हूण आनी संवसाराक शांती सोबस्काय दी म्हूण मागुया. आनी सांत आनाचे मजतीन तिचे दुवे मारये पुरी आनी जेजू पुरी आमचें जिवीत उतरांचेंच न्हय कोरण्यांनी लेपयलोलें जिवीत करूंक आमकां आदार दी म्हूण ह्या मिसाण मागतना. तो जेजू जाणें आपल्या शिसाचे पांय धुले, आमी जेजूच्या शिसांनी दुसऱ्यांचे पांय धरून दुसऱ्यांक एके तरेन आदाराची जावन आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावन आदार दी म्हूण हे पवित्र मिसाचे वेळेर तो जेजू ह्या सोऱ्याच्या रुपान थोड्याच वेळान आजीर जातलो. बाबार्थान ताचे लागीं मागुया. आमचे बाबार्थाचें जिवीत ओखून खोर म्हूण दुसऱ्याच्या हुस्क्यान भरलेलें जिवीत आमकां खर्चून जिवंक आदार दी म्हूण हे पवित्र मिसाचे वेळेर सांत आनान आमच्या आस्कारणीक मुखार घालून बाबा लागीं मागुया.
उबी राहून सोगली आवडताची उचारूया सोगली बराबर मोडूया सतमान तान देवा सोर पोतारा बाबा तुम्ही चार असणारा आणि जिथे विचार आमच्या समयात तो पवित्रात्म्या समावलो आकार मर्यादा नॉर्मलो कोस ताणे कोस वसले ताका कुसा जोडलो तो मेळलो ताका निधी केल्लो तो मेल्ल्या मोदे देवलो क्रिस्तान मेल्ल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गात चडलो सौर पोतवेदारा देवा बापाचे उजवाड बसला तिनच्यान जिव्यांनी मेल्ल्याची मुजकूर नेटलो सदमानता पवित्रात्म्याक कातोलीक कोवे सवे भक्ता जायता भक्ताचे भक्ताणे कुडीचे जीवन ससनाचे जिवीत आमेन. ह्या संवसारांत आमी वाटसूर आमकां जायत्या वस्तूंची गरज आहा जावं कुडीची जावं आत्म्याची थंय सगळी आमची मागणी गरजो दुखी कोणती जेजू मुखार घालून इल्लोसो वेळ आमी मागुया. फ्रांसीस आमच्या बाप साहेबाक फिलीप नेरी आमच्या बोवली बापाक आनी सगळ्या पाद्रीक सगळ्या वेळार ते जेजूचे गोवाय कशें जिवंक पवित्र आत्म्याची कृपा बोल तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. संवसाराच्या सगळ्या देश कारभाऱ्यांनी देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या देशाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आपलो फायदो आनी आपलेंच बरेपण सोडून दिवंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. कुटुंबाच्या वडिलांनी अदीक करून सगळ्या आवय बापायनी आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान आपल्या भुरग्यांक बऱ्या जिविताची देख शिकोवंक पवित्र आत्म्याची कृपा सगळ्या आवय बापायक दी म्हूण बापा लागीं मागुया. वर्षाचे पिडेन कोश्टवतात आनी भिरांतीन जियेतात त्या सगळ्या भावा भयणांचे कोश्ट ल्हव कर. तुजी बुजवण तांकां दी आनी खेरीत भाशेन दुर्बलकायेक लागून कोश्टवतात तांची कापलूत कर म्हूण आमी मागता बापा. सात आनां भेटवलेल्या ह्या मंदिरांत जायतीं मनशां वेगवेगळ्यो गरजो घेवन येता. तांच्या गरजांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी तुका मानता तश्यो तांच्यो गरजो तांकां फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. इल्लोसो वेळ उगीच रावया. आमच्या काळजांत आमच्या मनान जी मागणी आवडे आहा त्या जेजू मुखार घालुया. उगडास करुया आमच्या घरच्यांचो जी हे परबेक येवंक आशेताली पूण तुमी जाणात कित्याक येयली ना ती ताचो उगडास करुया. ताच्या पासत मागुया. मरून गेल्यान ताचो उगडास करुया. जे घरांनी आहा पिड्यान दुकान तांचो उगडास करुया. जायत्यो गरजो आहा ह्या गरजां खातीर आमी मागुया. जी पिड्या आयिल्ली आहा ती पयस जावन बरे भाशेन आमचे इगोशेक मिसां जावंक धर्मीक जावंक भाव जावंक आमी इल्लोसो वेळ मागुया. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा तुज्या पुतान म्हणलां जंय दोग ओतेक म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या ताच्या मदीं हांव हाजीर आसा.
तोच तुजो पूत आमच्या मदीं हाजीर आसा हे मिसाच्या बलिदाना उदेशी जे आमी कितें मागलां तें फाव करून मागता क्रिस्ता आमच्या समेया वरवीं आमेन. बेटोनी काय करूया आमची सगळीं गुपीत चिंतलां. आमची सगळीं गुपीत चिंतलां. आमची सगळीं गुपीत उरलां. आमचे आवडे आमची प्रार्थना हीच तुकाच भेटयता दोनिया. तुजी मिठी बरी सगळी सांग आमी उद्याचे कुडके. तशीच हांव सोन्याची नेबे हेच फकतीन आमची आवड. तुजी मिठी बरी सगळी सांग आमी उद्याचे कुडके. तशीच हांव सोन्याची नेबे हेच फकतीन आमची आवड. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाटके पवित्र सुबेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या बापा दिनवाशी काळजाचे भक्तीन आमी तुका भेटयता की देणी दोळ्यान स्विकार कर आनी अब्राहमाक आनी ताच्या संस्थीक बासायल्ल्या तुज्या स्वर्गीच्या दायजान आमकां वांटो दी ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सोडबेश्को तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयर मोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्पराक पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सोर काळयांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सव्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भक्ता सोबत तुका मोहिमा मेळटा कित्याक ताच्या पुण्याचें इनाम तुजे देण्यांनी मुकूट जाता. पृथ्वेंत ताचें जिवीत आमकां सुगणाची दी ताचे जागी आमचो एकता आमकां पुण्यमोन जिविताक आदार. पवित्र सभेचे खातीर ताचे मागणी आमच्या अस्कोतायक दी आनी घोटाय दिता. हे आमकां तुज्या मागण्याचे देणे आमी सोयत करूंक आमच्या झुजां आनी वांटो घेवंक ताच्या वैभवान. व्हड दिता आमकां हो हिशोब नासलेलो जमो आमच्या मोहिमेचो भावा भयणीचो. देखून आतां विस्वासाने निवडा मोगान निरोत्र आमी तुजें किर्तन करता आनी स्वर्गीच्या दुतांक भोगता सगळ्यांनी सदां जाल्यार आमी तुजी स्तुती गायता. Solve for a
बापा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोंसूंक वेचे आनी ताणें उनो घेतलो, तुका दिन बसून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस दियात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेजपोरी जावन जातोच ताणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आटलें पिया, ही म्हज्या रगताची कास, नव्या निसासनी कराराचें रगत. पातकाचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वावरतलें, हें म्हज्या उगडासा करा. भावार्थाचो गुटकोर गोठूया, तुझ्या कुसां आनी बरो जीवन मोना वरी, तुवें आमकां सोडून सोम्या संवसाराच्या सगळ्या आमची सर्व. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव गेलें देखून आमी तुका दिनवसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्यान आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापाक, फिलिपनेर आमच्या गांवडी बापाक आनी सगळ्या यात्रिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. हे वेळार दोगूय पाद्री आपले केंसां जेजू मुखार घालता तेन्ना आमची मागणी तुकी कोणती जेजू मुखार घालून मागली. वेल्यांचो उगडास करूया. पुनरुज्जीवनपणाचो बरबसो दवरून मेल्यान ते आमच्या बाबड्याची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोदीक मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजे पोजोळीत तुका मोड पडीत फाक. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिचो पती बायगावन जुजे बायगावन दोन जावन सांज जेबास आनी सोर काडीत तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी मोहीम मंगावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व उद्वेदार बापा, सर्व दोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. ल्हान आसतना आमची शेपाय शेमाई पाय माय आमकां फाटल्यान घेवन दोतोन शिकयताली, इगोजगळेक पयस पडटाली. आतां आमी इगोर्जेक वेता. तरेच भाशेन साधनान आपले दोयेक आपल्या नातवाक ही दोतोन शिकयल्ली आनी ही दोतोन शिकोवंक जायते आमचे मिशनर पाद्री आयले. बायगोन फ्रांसीस शाबियर गोंयांत येवन कापीण घेवन भोंवतालो, भुरग्यांक एकठांय करतालो, हितून शिकयतालो. जावं 5 जेबास 5 आग्नेर दुसऱ्या गांवांत वचून मागणी करूंक शिकयले. तर हेंच मनान दवरून आतां आमी आमचे बापा
म्हणूया गीत गावन आमच्या बापा सोगीच्या तुझे नाव पवित्र तुझ्या साया तुझी खुशी सदा सदा तुझी सासरा आमचा दिसपटाई राजा आमकानी आणि आम्ही आमचे इस्रायलान बक्षिता तशी आमची पातळ भरोस आणि आम्ही आता पडवता कोण सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान हांवतरेकता तर आमकां तुजे उदार कागुदी सर पातकांतली सुटय आनी सोराकांतली वाठाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुदांक मोडलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्टगाक आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजत चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां पाव तुमचेय सोम्या आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दी मोगाचो अपुरबायेचो पूत ताचेर सगळे म्हज्या नादोसपण दवरलेलें आसा जीं कोण ताचें आयकतात तीं खरें सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितरूचे आनी म्हाका फावना पूण तुज्या कातरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्त प्रसादा वेळार गायन करुया आमकां पुरो जेजू
विनवणेचें मागणें म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोडशिल्लो कोट सोडून केदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन आमची बोली राव तू सोम्या बोली राव तू सोम्या आमची बोली राव तू सोम्या बोली राव तू सोम्या उभे राहूया प्रार्थूया सर्वेश्वर आमच्या देवा पवित्र स्नानात नवो झोल घेवन आमी मनशां तुजी भुरगीं जावच्या तुज्या शासनीक पूत दाविदाच्या कुलेक मनशाक जावचो म्हूण वाडमोन मोगान तूं हें येवशिलां आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्याच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केली हे जेवणा वरवीं आनी भाग्यवंत ज्योती आनी आनाचे विनवणी आमचे जिबी दिसान दीस ओदी तुज्या आपणाल्या भुरग्याचे जिबी जावन दी हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं बसुया फादर बेंजामीच्या नांवान मुशा नांवान आमी सगल्यांक सातानाची बरी परब आवडटा जी हांगा आसा पडदेसांत आसा येवंक आशेताली पूण तुमी जाणात कित्याक लागून बंद उरली ती तेच भाशेन फुडें घरांक पडलेलीं आसा आमची भाव भयणी हातूंत आसा तांचो उगडास करता आनी सगल्यांच्या नांवान आमी तुमकां दोगांय पाद्री तुमकां सातानाची बरी परब आवडटा तेच भाशेन आयज आमच्या संगाता आसा फादर बेंजामीन देवाच्या मतांत परगोडला तो जावन आसा दिन आमच्या गोवा वेल्या गिनेरीचो हालींच तो जाला तो तुमच्या नांवान म्हज्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें तांकां सवकार दिलो कोण पर्ये मांदोळ करपाची जायत्यो आगोडायो आसल्यो
आज तो आमच्या महोदयाचेर आसा तर तुमच्या नांवान आमच्या फॅमिलीच्या नांवान ह्या गोंयच्या नांवान थोड्यांनी दानां दिल्लीं आसा इगोर्जेक आदार दिला तांकांय आमी आशिर्वाद मागता तांकां आमी दिवन वचता तशेंच देव बरें करूं फादर झेवियर 2 दीस येवन देवाच्या उतर परगोटले जो मिलाग्रिसो पुलीस आहा थंय तो रितीर चलयता देव बरें करूं आमच्या गांवच्या MLA फ्रांसीस सिल्वेरा आनी लॉकडावन आसतना ताणें पुलिशे लागून मातशें आदार दिलो आमकां सांगूंक तेंको दिलो ताका देव बरें करूं देव बरें करूं सेंट एन्स पावर आमी पळयता 2 जनरेटर आहा उदार मनान उदार काळजान आमकां आदार दिला हे 2 जनरेटर इतले दीस दवरून तो तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा पावलो रॉड्रिगीस ताची फॅमिलीक आनी ताका बरें मागता बरो बेगीन जावं तेच भाशेन देव बरें करूं आगासाई पुलीस स्टेशनाक ताच्या इन्स्पेक्टराक तेच भाशेन देव बरें करूं विलियम ट्रू गोवा न्यूज हांगा येतालो ह्या दिसांनी ताणें आमकां आदार केला यूट्यूब आनी फेसबूक हाच्या मिसाच्या बलिदानाक फुडें व्हरूंक तशेंच देव बरें करूं TV चॅनल गोवा 365 ह्या दिसांनी ताणें आमकां आदार केला हें सगळें दाखोवंक आनी हे 2 दीस ताणें आमकां हेजेर मेवलां लायव्ह चॅनल तरी जायतो बांदाबूस केला हें घालपाक तांकां देव बरें करूं तेच भाशेन देव बरें करूं म्हणटा तुमकां आमची फाब्रिका कम्युनिटी कॉन्फ्रादिया आनी PPC आहा हांकां हाणें जायतो तोपोस घेतला हे मिसाचे तयारी करूंक मांदावळी करपाक आनी फेस्ताची मांदावळ करूंक तर म्हजो तांकां आनी ताणें म्हाका आदार दिला तांकां देव बरें करूं म्हणटा देवान तुमचे आशिर्वाद घालूं आयची मिसाची बॅट तयार केल्या ह्या दिसांनी आमची तरणाटीं तयारी करतालीं जावं गीत गावूंक जावं साल जावं केस तांकां तरणाट्यांक देव बरें करूं बरे भाशेन बांदावळी केल्या तांकां देव बरें करूं तेजे भाशेन गायन बांदावळ आमी दिन वाचता ह्या दिसांनी येवन जावं ऑर्गन आजूंक रेवेक आजूंक तयार केल्या आनी कोयराक तांकां देव बरें करूं म्हणटा निमणे सुवातेर देव बरें करूं आमच्या सांगिस्तांव जो वावर करता आमचे इगोर्जेक घोडेक हांव चुकलो आसतलो केन्ना चुकता हांव चुकल्यार मागीर 2 दीस येवन जेवण दिसना नांव कोणाचें सांगून विसरलो जाल्यार त्या खातीर सांगलां नांव घेवंक ना तो सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी खरेंच भाशेन आज आमचो फादर आहा आनी सगल्यांक आमच्या TV चॅनलाक सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा हांगा हाजेर आहा तांकां आनी तांकां कितें फादर निमणें कितें सांगूंक सोदता तो आमकां मेसेज दिवंक सोदता पादविकारान सगल्यांक देव बरें करूंक म्हणलें पूण पादविकार हे परबेची तयारी करूंक कितलेच फावटी म्हाका मेळूंक आयलो आनी ही सगळी तयारी करतना आमी पादविकाराक आनी ताचे कमिटीक कॉन्फ्रादी आसा तरणाटी आसात PPC आसात जाणी बरे तरेन ह्या विचित्र काळांत ही 9 दिसांची अत्मीक तयारी आनी हाची परबेची तयारी बरे तरेन सांगला तशी पाडली देखून आमचे दिनवास तुमकां देवाचो आशिर्वाद सांता आनंदचे मजूतीन तुमचेर आनी तुमच्या वावराचेर पडूं म्हूण मागता फादर जॉन C तरणाटो कसो दिसता पूण खूब मोगाळ तो आनी परतून ताका हुस्को आपले पोरजेचो कितलेच फावटी म्हाका मेळूंक आयलो फादर तूं आसाय तरणाटी येतात कमिटी येतात फाब्रिका येता कॉन्फ्रारिया येता आनी अशें सांगून म्हाका कितलेच फावटी रेखात धाडलो पुरशें आपूण म्हाजेशी आयलो हे सगळे तुज्या बऱ्या वावराचेर फादर पादविकार तुजे संतानाचे मजूतीन जायतो आशिर्वाद पडूं आनी ह्या बऱ्या वावराचो इनाम देवान तुका फावो करूं म्हूण आमचें मागणें आनीक फावट तुमकां सगल्यांक खुशाल बरीत आशिर्वादान भरलेली संतानाची परब आमी आवडयता आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता आमी तेच बरी उगडास करता मिडिया मॅन पुलीस
जाणी जायती वेवस्था केली ह्या दिसांनी लायव्ह टेलिकास्ट करून आनी खरेंपणी आमी तुमचे उपकारी तुमचे आभारी सगळ्यांना आनीक पाव देव बरें करूं. म्हजो 7 वर्सांचो टायम काबार जालो. हांवें चिंतलोलें गेलें तें निमणें फेसबूक आनी एक नवलें बंद करीत रावन खंय भायर सारको मेवना बरें जावन देवान दिलें करपाक. म्हजी पयली ट्रान्सफर जाल्ली सारकी बांबोळी फुलां फरीस, पूण आतां गोडेक उतून रांक नाजाल्यार मागीर मायाक सगळ्यां ते भाशेन गोड उतून रांक लागीत. त्या खातीर थोडी निमणी बरो थंय सगळ्यांक बरें दीस हांव दिता. आनी आयकोन दिसता उबो रावन दिसना, आयकोन दिसता सर्वेश्व तुमचे सवय आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. आशीर्वाद कर. Santana vinod karamche basu. Cristacio basaniam gafavosamcha. Pratuya. Sorves puratusha purvosancha purvosancha deva. Bhagyavancho kianiana munisalya tusha budacha avoichi. Papuyani avoi santu bekeli. Tanzoni amcha zonekल्या पूर्वजांचो मानन आनी मोगान उगडास करून आमी तुका देन वाचता. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तांच्या आपोवण्यांक पाळो दिवं उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरजेचे बासयलोली सोडवून आमा समेस्तां मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमची मान बागोवन बागयोंत आनाचे देलिगेचो किरीत आशीर्वाद